भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान पावले, तांकां कोणे अधिकार दिला ऑफिसान येवपाक? वो ट्रेसपास न्ही तर? आमी बी भारतीय जनता पार्टीच्या फाटले 30 वर्सां हांवूय राजकारण पळयता, पण अजून पासून कोणाच्या ऑफिसांनी भितर घुसपाची केन्ना जावपूच ना न्ही. समाज कार्यकर्ता रामा काणकोणकर हांकां न्याय मेळचो म्हूण काल जायते राजकारणी, समाज कार्यकर्ता तशेंच हेर लोकांनी आंदोलन केले. मात बीजेपी ऑफिसांत घुसपाचो जो प्रयत्न जालो त्या घटनेचो बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट दामू नायक हांणी निशेध केला. बीजेपी ऑफिसांत अशें येवपाक तांकां कोणे अधिकार दिला म्हूण ते प्रश्न करतात. बीजेपी लेगीत आंदोलन करता, मात अशें दुसऱ्यांच्या ऑफिसांत आमी केन्ना घुसले ना म्हूण बीजेपी प्रेसिडेंट म्हणटात. आंदोलन करता आसतना बीजेपी ऑफिसांत येवपाक फाटल्यान कोण आशिल्लो, हाच्या फाटलो मास्टरमाइंड कोण तेंय कळपाक जाय म्हूण दामू नायक उलयले. आप आसा पळय न्ही, त्यो सगळ्यो गजाली ट्विस्ट करपाक किंवा तांक करपाक तांचो हात धरपी कोण ना, म्हणून ते दिल्ली मार खाल्ला तेंच्यांनी. फटिंगपणा आनी नाका जाल्ले ह्यो गजाली काल तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान पावले हांगा. तांकां कोणे अधिकार दिला ऑफिसान येवपाक? वो ट्रेसपास न्ही तर? पयलीं सगळ्यांत गजाल व्हडली कशी आशिल्ली, आमी बी भारतीय जनता पार्टीच्या फाटले 30 वर्सां हांवूय राजकारण पळयता. आमी काँग्रेसीच्या ऑफिसा कडेन थंय वतात, आमी थंय आंदोलनां करतात, आमी वेगवेगळे हातून मोर्चाचे मार्फत आमी व्हडली व्हडली पुतळे जळयतात. आमी केला, आमी खंयच ना अशें म्हणूना, पण अजून पासून कोणाच्या ऑफिसांनी भितर घुसपाची केन्ना जावपूच ना न्ही. ते वयर आयले न्ही हांगा सगळे, म्हणून पयलीं सगळ्यांत पयलीं निशेध हांव ताजो करता. कारण अश्यो गोश्टी केन्नाच जावं जायना. जे आतां दुसऱ्याक पळय व्हडले पळय हें सांगता, कितें म्हणटात तें शिस्त न्याय आनी हें सांगता, ताणें पयलीं आपले पांया कडेन कितें जळटा तें पयलीं पळोवपाचें. आनी म्हणून कालचो पळय जो आमचो कमेंट जो आसा तो कमेंट इतलोच आसा की आमचे कडेन कार्यकर्ते आसा. सांगपाचो उद्देश असो की लोकांच्या ऑफिसान भितर घुसनाकात. त्या भुरग्यांनी दार बंद केले. हांगा ऑफिसान बायलो आसा, हांगा चलयो आसात, हांगा ऑफिसान भुरगे स्टाफ आसात. सो पयलीं शिस्त आसा ती शिकपाक. आमी कोणाचे म्हणजे आयज पासून कोणाच्या घराच्या भायर मोर्चा व्हेलो आनी ताच्या घरान घुसले अशें केन्ना जावना. काही डेकोरम राजकारण आसा, राजकारण जरूर करचें. राजकारणान रस्त्यार येवप, राजकारणान भितर मुख्यमंत्र्याचे बंगलो आसतलो किंवा विधानसभेचे खंय आसतले किंवा खंय तरी आंदोलन करप आसतलें, आझाद मैदान ही जाल्ली आसात. तातूंत व्हडलें कांयच नवीन कांयच ना. पण राडा पळय जो पळय काल तांच्यांनी केलो, थंयच्यान आशिल्ले तर थंयच्यान उठून ते हांगा आयले. ताचे फाटल्यान कोण आसा? हांगा येवपाच्या फाटल्यान ऑफिसान येवपाचे फाटलो कोण मास्टरमाइंड आसा तोय कळा सगळं ते. पूण तुमी कितें म्हणटा, ते आशिल्ले ते कार्यकर्ते जावं कोण आयले म्हणटा तांचे तशें, पूण ते कितें म्हणटा काल ते खंयच्या पक्षाचे न्हू जाल्यार एक फक्त गोंयकार म्हणून ते काल येयल्ले म्हणटा. गोंयकार म्हणून येवन कोणाच्या ऑफिसान भितर घुसपा जाता? ताका हें ना. ह्या ऑफिसांतल्यान भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसांतल्यान कितें जालें, हें अन्याय जाला काय हांव हांगा आमचे सगळे स्टाफ हांगा बायले सगळी भुरगीं कोण बसल्या तांणी कितें केलें? वेगवेगळे विशय वेगवेगळे तरांचेर आसतात. त्या मार्गांतल्यान तांणी करप जाय आसा, तें करूंक जाय आशिल्लें. इतलें. ज्या घटनेचो निशेध करपाक जाय आमी बी निशेध केला ताजो, आनी मुख्यमंत्री समर्थपणे ह्या प्रकरणात हाताळटात. ते ट्विस्ट केला तुमचे, ट्विस्ट न्ही. हें खंय सांगू ना मरे ताणें, हेंय सांगात न्ही. आमी आमच्या ऑफिसान आयले म्हणून हांगा वयर आयले म्हणून, मागीर हांगा ऑफिसा कडेन सगळे पोलीस उलयले. ते फोटो तुमी आशिल्ले मरे, तुमी पळोवं नाका. वयर सगळे आयले ते स्टेरकेजी कडेन पर्यंत सगळे तशें. खंयच्या ऑफिसान आमी गेल्यात रे? कोणाल्या ऑफिसान गेल्या? 4 लाख तुमी सांगता न्ही. आमी संख्या सांगल्या की आमचे ते पळय जे गोंयकार पळय म्हणटात न्ही, त्या गोंयकाराची आमची संख्या सांगल्या. आमी अजुनूय सांगतात, आमी 4.5 लाख मेंबर आसले. आमी 14 कोटी देशांनी मेंबर आसा. सांगपाचो उद्देश की आमी केन्नाच अजून पासून ह्या मेंबरांनी कार्यकर्त्यांनी असली धुडगूसपणां करूं ना. पण हेंय लक्षांत पण ते अशेंय म्हणटा की जे तुमचे मिडिया सेल आसात ते जेन्ना रामा काणकोणकाराचेर घातले जाल्यार तेन्ना कोणी काय उलोवंक ना. पूण जेन्ना मिडिया वयल्यानूच उलय मरे, मिडिया सेलाचे उलोवना, ते उलोवना सगळे. मिडिया कितलीशे कोण मिडियाच्या हातूनच बसले. रामा काणकोणचो जाल्ल्याचो हांवें निशेध करूं ना तुमचे कडेन.
हे ना आम्ही करू ना. मागीर एका अध्यक्षान ताचो निशेध करून मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें उत्तर हांवें कंटिन्यू केलें मरे की रोखडेच HDPO आपयले आनी आपयले आनी त्याच त्या भितर ताका बिहायंड द बार्स घालपाक जाय म्हणून फटाफट केलें आनी त्या दिसा रोखड्या रोखडी कारवाई करूनय बीन तें प्रकरण हें आसा. तांकां धरले 7 जाणां समर्थपणे केलां. मजा आयलो मरे त्या दिसा स्टेटमेंट तो ज्या दिसा जाला त्या दिसाचो फाटल्यान न्ही खूब वेळान बीन न्ही म्हणटकीर आमकांय बीन तोय आमचोच गोंयकार आमी खंय ना म्हटलं पण ताजे फाटल्यान तो कित्याक लागून जाला कोणें केला कित्याक लागून केला ह्या सगळ्याचो तपास पोलीस करता आनी म्हणटकीर मुख्यमंत्र्यान ताजेर उलोवपाक हांव हें ना म्हणजे हांव उलयना मुख्यमंत्री सांगताले कितें तें सगळें कारण सरकाराचें हें आसा. पण सगळ्या पक्षांनी म्हणजे तातूंत हें केलें पण राडा करपाची गरजूच नाशिल्ली ती सगळी हांगा आयले वयर सगळ्यांक आमकां तांकां म्हणजे कोण आशिल्ले तांकां हातूंत धरले आमी येवन कितें हें जातलें खंय वचप तर तें पुलिसा कडेन वचप न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन वचप. मिनिस्टर आवडकर आणि गोविंद गावडे ते सगळे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसा तांचे भितर बरो समन्वय आसा सगळे कडेन बरे आसात सगळे कांयच ना. स्टेटमेंट चालू आसा न्ही सर एवरी स्टेटमेंट तो कसो म्हणून हांव म्हणटा पण हांव सुद्दां उलयतना आतां सांबाळून उलयता खंयचो स्टेटमेंट खंय तुमी म्हणजे कित्याचेर घेतले आनी ट्विस्ट करता आनी हें सद्या AI आनी खंयचें कट करप आनी थंयचें तितल्यात घालप ताजो फटको पयर म्हाकाय बसला बर्थडे दिसा तितलेच घातले ताजे नंतर मागीर म्हाकाय फॅक्ट वर्सीस फेक म्हणून घालचें पडलें. सो हातूंत चड हातूंत भितर आतां हे असल्यो गजाली जातल्यो आनी लोकांक भितर संभ्रमाचें वातावरण निर्माण करपाचो प्रयत्न चालूच आसतलो आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते एक संघ आसात. जनते कडेन खंयचे विशय आनी कितें जाय ते इतल्या वर्साचे भितरले आतां अनुभवाले हांव तुमकां सांगता की राजकीय प्रत्येक इलेक्शन येतकीर जो आवाज पळय तयार करता तो आवाज आसता निकाल पुलिसाचे म्हणजे फाटल्यान लागून ते ताजो तपास करपाक त्याच बरोबर आनी म्हणून जर विरोधकाची भूमिका तितलीच म्हत्वाची आसता ती विधानसभेन आसता रेज करप क्वेश्चन कार्ड हें कित्याक जालें कित्याक जावं ना आनी कितें आमकां म्हणजे ह्या खातीर आमकां तांकां निवडून लोकांनी धाडिल्ले आसता ते करतात तें मान्य आसा पण त्या पावराचो मिसयूज असो न्ही. ह्या दरम्यान हांव लोकां कडेन आवाहन करता ह्या फेक न्यूजाच्या हातूनय तुमी वचनाकात. फाटल्या वेळाचेरय तशेंच जातलें स्वता तवडकरान सांगलें न्ही फाटले दीस ताणें प्रेस कॉन्फरन्सीन सांगलें. सो हे आतां जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन आसा ताजे नंतर म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसा ताजे नंतर असेंब्लीचें इलेक्शन त्या इलेक्शनाक लागून हे सगळे जे पळय जे कोण आसा हे सगळे आपूण सक्रीय जावपाक आनी सामके जनतेचे कैवारी म्हणून ते आतां तांकां फुडें येतले आनी ते करतले कारण आयच्यान 500 दीस उरले इलेक्शनाक म्हणटकीर लोकांचेच विशय घेवन लोकां खातीर काम करपी हें दाखोवपा खातीर तो प्रयत्न आसा. तो प्रयत्न ते करतले. राजकीय पक्ष अशेंच करता पण अशें न्ही तुमचे कडेन जे व्हिडिओ आसा ते मातशे शेअर करात ऑफिसान हांगा आयले दार बंद केले तो कोण आयले ते सगळे